कमी बाब आयज तुमी हांगासर उमेद दिवाळीचो बाजार ऑर्गनायज केल्लो आसा हाजे विशीं म्हाका सांगूंक हय, आयज आमी हांव आनी म्हाजे वांगडी सुनीता गोलतेकर, पार्वती नागवेकर, चंदन मांद्रेकर, म्हाजी मिसीस नंदिनी कोरगांवकर अशे खुबशे जाणां मेळून, रमेश भोवी आसा म्हजो मित्र, हे सगळे जाणी मेळून आमी हो दिवाळीचो बाजार हो शिवोलेच्या लोकां खातीर केल्लो आसा. हांगा शिवोलेचे जे वेंडर्स आसा तांकां प्रेफरन्स दिल्ले आमी आसा. तांचे स्टॉल जे आसा ते आमी स्पॉन्सर केल्ले आसा. जवळ जवळ ना म्हळ्यार 40 स्टॉल आयिल्ले आसा आनी अजून पर्यंत आमी म्हाका दिसता 1.5 वर जाले प्रोग्राम सुरू जाल्ल्याक. म्हाका दिसता 100च्या वयर लोक येवन गेल्ले आसा. बरो रिस्पॉन्स आमकां हांगा मेळटा अशें दिसता. खुबशे लोक सगळी कडेन आमी एक्चुअली मार्केटिंग केल्ली, लोकांक अपील केल्ली येवपाचे, तशेंच लोक आयज खुबशे भायर सरिल्ले आसा. हांगा वेगळे वेगळे प्रकारचे आमकां दिवाळीचे सामान पळोवपाक मेळटा. म्हणजे हांगा जो मनीस दिवाळीक जे घरान कितें गोश्टी लागता त्यो सगळ्यो लोकांक हांगा घेवपाक मेळटल्यो. सो हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान, सागर वार्ता आनी शब्द शारदाच्या माध्यमांतल्यान लोकां कडेन अपील करता की आमी हे उमेद हो कार्यक्रम आमचे शिवोलची बायलां जे असले प्रोग्राम जे पणजे आनी मडगांव आनी फोंड्या जाता ते आमी शिवोलेन फर्स्ट टायम इतले ऑन अ लार्जर स्केल हाडिल्ले आसा. आमचे शिवोलचे लोक बारीक बारीक लोक, हांगा एक असो पेशंट आसा जो कॅन्सर सर्वायवर आसा. तशीच हांगा आसा तिचे 10-40 एक्सिडंट, तिचे हाफ सायड पॅरलीस आसा. अशे जे लोक आसा ते हांगा वेंडर्स आसा. सो हांव मागता शिवोलच्या लोकांनी भायर सरचे, येवचे शिवोले, मोरजे, मांद्र्या, अंजुना, शापोरा, आसगांवच्या लोकांनी हांगा येवचे आनी आमचे जे वेंडर्स आसा तांकां गिरायक घालचे आनी तांकां आपलो वेवसाय फुडें व्हरपाक एक उमेद हाडची. देव बरें करूं. कितले स्टॉल आसा? स्टॉला जवळ जवळ म्हाका दिसता 40 प्लस आसा स्टॉला. म्हणजे आमी कोणाक ना म्हणूंक ना, एक्चुअली आमी तिसूच स्टॉल दवरलेले. काल रातचे पर्यंत स्टॉलाक लोक फोन करपाक लागले. आमी सांगले तुमी या, कशे तरी अकोमोडेट करून एक 40 प्लस स्टॉला आसा. म्हळ्यार सुरवातेक आमचे जेन्ना भितर सरता तेन्ना आमकां क्लोथींग म्हळ्यार साडयो, वेगळे वेगळे तरेच्यो साडयो आसा ज्यो पळोवपाक मेळटा, ज्यो आमी गोंयान घालता एज वेल एज महाराष्ट्रीयन साडी आनी गुजराती सगळे कल्चर जो इंडियेचो आसा तो हांगा वेगळे वेगळे प्रकारची साडी हांगा पळोवपाक मेळटा. कापड आसा, वेगळे वेगळे हे आसा. तशेंच 1 ग्रॅम गोल्ड जे लेडीज आनी आतां कॉलेज स्टुडंट्स घालपाक पळयता ते हांगा पळोवपाक मेळटा. दिवाळीचे जे घरा आमी स्वीट डीश करपाक जे जे सामान लागता, मागीर लाडू, होममेड लाडू, मागीर शेव, हे सगळ्यो गजाल्यो आसा. मागीर नाल्ल सुद्दां आसा, सान्न्यो सुद्दां आसा. कितें ना अशें आमकां पळोवपाक मेळना अशें ना. मागीर दिवाळीक ज्यो रांगोळीचे सामान, डेकोरेशनाचे सामान, आकाश दिवे, म्हाका दिसता जवळ जवळ 100 प्रकारचे आकाश दिवे आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी बरें सगळ्यांनी सारकी रेट जी आसा ती सारकी कमी धरिल्ली आसा. हांव मागता लोकां कडेन येवचें. उमेद हो दिवाळीचो बाजार आमी शिवोले हांगा ऑर्गनायज केल्लो आसा कीर्ती विद्यालय ह्या स्कुलान. सो हांगा सकाळच्यान आमी आतां स्टार्ट केला. बरो रिस्पॉन्स आयिल्लो आसा. एक 100 तरी लोक येवन गेल्ले आसा. आनी असो हो प्रोग्राम फर्स्ट टायम म्हाका दिसता शिवोलेन जाता. आनी म्हणजे आमी केन्ना चिंतूय नासले की इतलो बरो रिस्पॉन्स आमकां मेळटलो म्हणून. सो हांगा डिफरंट वरायटी तुमकां पळोवंक मेळटली. हँडलूम सारीज आसा, सिल्क सारीज आसा, मागीर कॉटन सारीज, मागीर कॉटन कुर्तीज अवेलेबल आसा. तशेंच क्लोथिंग सोडले जाल्यार मागीर 1 ग्रॅम ज्वेलरी आसा, मागीर रेडीमेड ब्लाउजीस आसा, मागीर दिवाळीक जो फळार लागता लाडू, चिवडो आणि बाकीचे ज्यो गोष्टी लागता म्हणजे विणलेले तोरण, हे सगळे डिफरंट व्हरायटी ऑफ शॉप्स हांगा आयिल्ले आसा. सो हांव सगळ्या लोकांक मागता शिवोलेचे आनी हांगा लागचे जे लोक आसा तेंच्यांनी हांगा येवचे आनी हांगा एक्झिबिशन पळोवचें आनी गिरायक घालचें म्हणून. हो आता एक्झिबिशन 2 दीस आसा, शेनवार आनी आयतार, सकाळचे 11 ते रातचे 9 पर्यंत. लोकांचा रिस्पॉन्स बरो आसा जाल्यार वाडयतले तुमी? हय, आमी आतां हे फर्स्ट टायम ऑर्गनायज केल्ले आसा. सो आमी आतां रिस्पॉन्स कसो मेळटा तो आमी पळयतले आनी अशेंच आमी फुड्या वेगळे वेगळे एक्झिबिशन दवरपाचे आमचे डिसायड जाल्ले आसा. नमस्कार, माझे नाव चंदन मांद्रेकर. आज शिवोले गावात एक दिवाळीचो बाजार म्हणून चालू केला. हो कपिल कोरगांवकरान त्याच्या टिमीन चालू केला. हांव अपील करता आमच्या गोंयच्या सगळ्या लोकांक की तुम्ही हांगा शिवोले येवपाचे, कीर्ती विद्यालयान आनी ह्या बाजाराचो तुम्ही पळोवन तुम्ही तांकां गिरायक घालपाचे, की कारण हे जी आमची लोकल आहा पळय तेंचोच हो बाजार आनी जी सेल्फ हेल्प ग्रुप आहा पळय तेंचो हो सगळे तरेचो व्हरायटी आहा तुमकां त्यो घेवपाच्यो आनी
तुम्ही तांकां प्रोत्साहन दिवपाचे, अपील करता लोकांकडे की येवन तुम्ही पळोवन तेंचे घेवपाचे. थँक्यू. हो दिवाळी बाजार हांगासर कपिल कोरगांवकर हांणी आयोजीत केला आणि खरेंच सांगता हांगासर इतली बायलां आसात जेंच्यांनी एका पेक्षा एक वेगळे अशे आयटम्स हांगासर घेवन आयिल्ले आसा. खास करून दिवाळीक जे लागता डेकोरेशनाक म्हणा किंवा आमी म्हणटात की बायलांक साडयो लागतात, तरेतरेच्यो साडयो हांगासर आसा, तोरणां आसा, आकाशकंदील आसा आणि डेकोरेटीव इतले आयटम्स बरे आसा आणि प्राइस रेंज इतलो बरो दवरला. म्हाका दिसता प्रत्येकान हांगा येवन विजीट करपाक जाय, कित्याक खुबशीं बायलां हांगासर आसा जी पहिल्यांदाच हांगासर एक्झिबिशनाक आयल्यात आपलो स्टफ घेवन आणि खरेंच खूप सुंदर आणि इतलो बरो रिस्पॉन्स आयला. खुबशीं बायलां येत आसात. आमीच हांगासर भरपूर शॉपिंग केल्या आणि चालूच आसा शॉपिंग आमची आणि म्हाका दिसता तुमी येवचे आणि खूब सगळी शॉपिंग हांगासर करून वचचे. थँक्यू. प्रोग्राम किती इम्पॉर्टंट आसा सध्या तरी? खूप इम्पॉर्टंट आसा, कित्याक प्रत्येक बायलेक अशें दिसता की स्वताची आयडेंटिटी कितें तरी करची म्हणून आणि हो प्लॅटफॉर्म जो तांकां मेळटा म्हाका दिसता वन ऑफ द बेस्ट प्लॅटफॉर्म म्हणूं येता, कित्याक स्वता कितें तरी हाडप आणि हांगासर विकप एक कमी रेटीन, ते बी तांकां हांगासर व्हडले इन्व्हेस्टमेंट करिनासतना दिस इज द बेस्ट प्लॅटफॉर्म. म्हाका दिसता प्रत्येक बायलेन अशें फुडें सरपाक जाय आणि आपले ल्हानशे कितें तरी वेवसाय करपाकूच जाय, कित्याक घर आणि असो वेवसाय सांबाळपाक व्हडले त्रास जायना, मॅनेज करपाक बायलांक इजिली जाता. सो तुमकांय जर इच्छा आसा कोणा बायलांक करपाक जाय एक्झिबिशनाक अशी येवपाक जाय जाल्यार प्लीज हेचो लाव घेयात. अशें जेन्ना कोणूय फुडें सरता तांकां सपोर्ट करा आणि फुडें येयात. थँक्यू. हाय, माझे नाव श्रुती हिलोस्कर. आम्ही म्हापशेच्यान येयला. सो म्हाजो स्टॉल हांगा साडयेचो आसा. हांगा हँडलूम साडयो आसा, एंटीक साडयो. तशेंच आमी 1 ग्रॅम गोल्ड ज्वेलरी घेवन येयल्ली आसा. वॉरंटी आसा तेजे 6 म्हयन्याची. सो तुम्ही येवन हांगा विजीट करून पळोवंक शकता. डिफरंट पॅटर्न्स आसा इन ज्वेलरी. इवन इन साडीज ऑल्सो वी हॅव डिफरंट पॅटर्न्स. सिल्क साडी आसा, हँडलूम साडीज आसा, खादी साडी आसा, खूप व्हरायटीज आसा. इवन पार्टी वेअर साडी आसा, ते बी आमी एट अ व्हेरी रिजनेबल रेट, होलसेल रेट म्हणटा पळय त्या रेटीन आमी दिवपाक लागला. तुम्ही येवचे, मुद्दम हांगा हे करचे. फोन घेवन तेजश्री च्यारी, हांव कायसूचे. हांवें हांगा दिवाली जे प्रोडक्ट लागता म्हटल्यार दियेज आसा आणि पणट्यो आसा. पणट्यो म्हटल्यार हे तुम्ही एज ए रांगोळी कशी दवरूं शकता. तशेंच हांवें हे होममेड दिवाली रनर आसा, टेबल रनर प्लस मेजार दवरपा टेबल रनर आसा हांगा. सो हांगा तुम्ही येवपाचे आणि दिवाली जी शॉपिंग आसा तुम्ही एकाच हांगा तुमकां मेळटली शॉपिंग करपाक. प्राइजेस याचे ही 350 आसा, 450 आसा. एज पर युअर कस्टमायझेशन आम्ही करून दिवू शकता. कलर कॉम्बिनेशन किती फ्लॉवर्स जाय तशें करू शकता. हय, हे हांवें केले सगळे. म्हणजे हे पट्टी, हे रॉ मटेरियल सगळे हाडून जशे तुमकां कस्टमायझेशन जाय तशें करू शकता. म्हटल्यार चड करून सगळे दिवाळी म्हटल्यार एक फेस्टिवल हा, सो एक न्यू कितें तरी करपाक म्हणून हांवें सगळे हे स्टार्टअप केल्ले. हाय, म्हजें नाव प्रतीक्षा नायक आणि म्हज्या ब्रँडाचें नाव आसा सुरम्य. सो म्हाजे साडी ब्रँड आसा. So you can just check my sarees. Like I have handloom sarees, festive sarees also, and some ilkal sarees also. You can check these sarees. And we have different types of sarees, like khand sarees, organ sarees. And all are reasonable price. Thank you. आयज उमेद हे शिवोले प्रोग्राम आसा पळय, हे भाभीन आमचे ऑर्गनायज केला आणि माझी फ्रेंड येयली आणि हांवूय येयले हांगा. हे लक्ष्मी पूजनाचो सेट आसा. हे लक्ष्मी पूजनाच्या सेटात रांगोळी, वस्त्रां, वाती, फुलवाती, नऊ धान्य ग्रह ते घालपाक लागतात. देवीच्या फुड्यान दवरपाक सुकी कोथमीर आणि गूळ
असे प्रत्येक जिन्नस जे खारीक बदाम लक्ष्मीक ह्याचे तुकडे लागतात सगळे पूजेचे संपूर्ण गणेश पूजा सहित आहे. ह्याची बाजारात किंमत 300 रुपया 200 रुपया 250 रुपया असे विकतात. आम्ही हांगा 200 रुपयांक दवरला होलसेल रेटीन. देव बरे करू. यात आणि विजिट करा. बरं अरे आणि लक्ष्मीचो बरो फोटो घातलो. हे सगळे 100 हे सगळे 100 कमी रेट ला यायला.